हें नांव म्हाकाय आसा क्रिस्तांव म्हणलें, पूण असलें कांय हांव पळयना. बगार हांव न्ही जावन क्रिस्ताचो फाटलाव धारगी म्हूण म्हाका एक क्वेश्चन येवन आसा. क्रिस्ता खातीर म्हाका कितेंय करूंक जायना, म्हाका तुमची जाप कितें म्हूण आमी आशेता. तुमकां सगळ्यांकी सताचो उजवाड ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांकी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी स्वागत करता. कित्याक तुमी आयकलां सत तुमकां सुटका दितलें. सत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आनी सुटका दिवचो तो सुजावन आसा. आनी सुटका दिवंक तो हांगासर तयार आसा म्हणून आमी पातयता. कित्याक ताणेंच बसयलां, दोग वा तेग म्हज्या नांवे सांगाता मेळटात जाल्यार तांच्या मदगात हांव आसा म्हणा. आज आमच्या मदगात केल्विन ब्रदर आसा आनी हांव आसा. आमच्या मदगात तो जेजू क्रिस्त आसा, ताका आमी स्वागत केला. आनी तो जेजू क्रिस्त ताच्या जाणवायन आमकां चलयतलो म्हणून आमी पातयेता. येस, आमच्या मदगात आसो केल्विन ब्रदर. तुमच्या सवालांक हांव जापी दिवंक हांगासर आसा. खंडीत ही जाप तुमकां मानवाता की मानमानांगी तें आमकां कळीत ना, पूण सत मात्र सुटका दिता तें हांव पातयेता. कित्याक आमच्या जिवितांत तें सुटका आमी अनुभव केल्या. आनी ही सवालां सामान्य रितीन आसूंक पुरो, सामान्य मनशांच्या मोतीन आसूंक पुरो. आनी ही सवालां तुमकां कोणी जापी मेळनातले बरी तुमकां आसूंक पुरो, जापी मेळून जावंक पुरो. पूण ह्या एका कार्यक्रमा मुखांतर तुमकां तें जाप मेळटलें म्हणून आमी पातयेता. येस केल्विन ब्रदर. येस, देव बरें करूं. हांगा पयलें म्हजें क्वेश्चन कितें गे म्हळ्यार, क्रिस्तांव म्हणलें नांव अंत्योकांत त्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक आयलें. आनी हें नांव कित्याक आयलें गे म्हळ्यार, तांणी सोम्याचो फाटलाव केलो. आनी फाटलाव करतना थोडे सोम्या खातीर मोरोवंकी तयार जाले. जायत्या जाणांची तकली हातुरली आमी पळयता. जायतल्या जाणांक त्या सिंहाच्या दोळीन घाले आमी पळयता. पूण आज हें नांव म्हाकाय आसा क्रिस्तांव म्हणलें, पूण असलें कांय हांव पळयना. बगार हांव न्ही जावन क्रिस्ताचो फाटलाव धारगी म्हूण म्हाका एक क्वेश्चन येवन आसा. क्रिस्ता खातीर म्हाका कितेंय करूंक जायना, म्हाका तुमची जाप कितें म्हूण आमी आशेता. म्हळ्यार तुमी सांगून आसात क्रिस्ताचे पाटलावदार. आतां आदल्या दमसभेंत ब्रदरान सांगल्या बरी, जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करतना तांकां मरण अंत आसलें. तांचे शीस कापलें, आनेकल्याचे खात ओडली खंय, आनेकल्याक वचून तेलांत सोडलें खंय, आनेकल्याक थंयसर पाद्मोस द्विपांत घालें खंय. हे सकट जेजू क्रिस्ताचे शीस. ताच्या उपरांत सांत भोगता आमी पळयता जायते जण वळून मेल्यात. जायते बावाडती रोमांत थंयसर उजो घालना, थंयसर तांकां कलें उजवाड, संवसाराचो उजवाड म्हणून तांकां उलपायलां. तें पुरो आमी पळयलां. तुमी सांगल्या बरी खंडीत आमी पळोवन आसा, आमी एक क्रिस्तांव. पूण हांव क्रिस्तांव जाताना खंडीत म्हाका शिकयल्लें कत कालें म्हळ्यार, जेजू क्रिस्ता लागीं माग, तुका परिक्षेन तूं पास जाताय. जेजू क्रिस्ता लागीं तूं माग, तुका बरी भलायकी मेळटा. जेजू क्रिस्ता लागीं तूं माग आनी तूं बरें सेटल जाताय. जेजू क्रिस्ता लागीं माग, तुका बरें काजार जाता, तें काजारी जालें. जेजू क्रिस्ता लागीं माग, तुका एक दोगां भुरगीं जातात, भुरगींय जालीं. जेजू क्रिस्ता लागीं माग, तुजें लायफ सेटल जाता. आनी हें पुरो जालां म्हज्या जिवितांत. बट तुमी सांगल्या बरी आतां हें खंयचेय म्हज्या जिवितांत जावना. पूण खेदाळा सत तुमी जाणा जातात, ताका मात्र सोडवून मेळटा म्हणल्या बरी. आतां म्हाका कळटा, नांव मात्र क्रिस्तांव, पूण जिणी क्रिस्ताची न्ही, जिणी म्हजी मात्र. ह्या संवसाराची जिणी हांव जिवन आसा. तशें जाल्यार आतां आमी पळोवंक, तशें जाल्यार क्रिस्ताचे फाटलावदार म्हळ्यार काय जालें. आतां आमी क्रिस्ताचो कित्याक पाटलाव करी जे तुमी सांगतात. न्ही, हांवें सांगून कोणी क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक जायना. देवाचें उतार काले सांगता म्हळ्यार, कोण नव्यान जल्माता ताका मात्र सर्गींचें राज पळोवंक जाता म्हणटा. आतां तो निकोदेम जो आमच्या वांजेलांत चॅप्टर 3:3 कितें बरोवन आसा म्हळ्यार तुमी वाचल्यार कळटा. जो आमचो वांजेल चॅप्टर 3:3 न्ही जावन हें उतार आमी आयकताना मस्तू कॉन्ट्रवर्सी म्हळ्यार हें प्रोटेस्टंट वर्ड, हें न्यू लायफाचें वर्ड, हें तांचें वर्ड, आमचें वर्ड म्हणून म्हणटात.
पूण आमच्याच पवित्र पुस्तकांत हें बरयलां. तुमी वाचयत गी. ओके. जेजू निकोदेमाक जाप दिवन म्हणलें, सतत हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तांचें ना. म्हळ्यार परत्यान जल्मचे बॉर्न अगेन म्हणटात, नव्यान जल्मचे. तें कशें सिस्टर? पळया, हें कोणाय तूं आयकलां गी? आयकुना, आमी कोणेय आयकुना. ना. आनी कोणी सांगल्यार म्हज्या मतीन काल आल्या म्हळ्यार हे कोणीय सांगल्यार हे दुसरे डिनॉमिनेशनांनी सांगचें तांच्या ग्रुपाक ओडूंक म्हणून म्हज्या मतीन जाल्लें. पूण केदळ हांवें हें वाचलें तेदळ म्हाका कळ्ळें आतांच्या क्रिस्तांवांक निसवन पुरो डिवोशन्स पूर आसात, भक्तीक कामां पुरो करनासात, पूण देवाचें उतार वाचचें केवल ह्या संवसारा पासून जावन गेलां. देवाचें उतार नाका जालां. आल्तारीर दवरिचें कित्याक हांवें केलां. आल्तारीर दवरिचें, मागण्या वेळार ल्हानशें वासिचें आनी दवरिचें. पूण तें कित्या पासून दवरलां कळीत ना. पूण जेजू सांगता सतत हांव तुका सांगता, हें कोणाक सांगलें? तुमकां गुत्ता गे कोणाक सांगलें? कोणाक सांगलें हें निकोदेमाक सांगलें. निकोदेम म्हळ्यार व्हडलो एक बोधक, आनी त्या बोधकाक सांगलें घालें म्हळ्यार तूं नव्यान जल्मल्ल्या करीत तूं सर्गींचें रास पळोवचें न्हय म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हळ्यार एक क्रिस्तांवाचें जिणें म्हळ्यार क्रिस्तांव पाटला करीचें जाल्यार तुज्या आत्म्यान तूं जिवेचें, तुवें आत्म्यान जल्माचें. आमी कुडीन जल्माल्या पूण आदल्या धर्मसभेन तूं पुरा नव्यान जल्मल्ली आसली, नव्यान जल्मल्ली. जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून तें पुरो तांकां आयकूंक कशें मेळ्ळें म्हळ्यार खंडीत तांकां देवाचें उतार नातलें अशें, बायबल नातलो, बट पवित्र आत्मो थंयसर शुभ वार्ता दिता पेद्रू मुखांत्र. पळयता फस्ट तो पवित्र आत्म्या बरीत जावन तो थंयसर शुभ वार्ता दिता. पोरण्या तेस्तामेंतान कितें आसा तो उलयता, तें प्रवादन करता. आनी थंयसर आशिल्लो लोक आमी कितें करीचें तर आमी कितें करीचें? पथकाक पाठ करीचें म्हणटा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेया म्हणटा. ताच्या उपरांत ते पाटला उदर जातात, कित्याक त्या दळा क्रिश्चॅनिटी म्हणून नातली. पूण आतांच्या काळार हें पुरो एक धर्मा बरी वचून आसा. जेजूचे खरे पाटला उदर दिसतेत ना ब्रदर. येस. आतां जेजूचो पाटलाव करचो तुमी सांगलें, मुख्य उद्देश कित्याक आमी पाटलाव करीचे जेजूचो? आतां ते जायते जण जेजू क्रिस्ता खातीर मरोंक तयार जाल्या, पूण आतां हें दिसून येना ते कित्याक ते मरोंक सोमेत तयार जाले म्हणून आमकां जायत्या जाणांक कळीत ना. पूण आमी तुमी सांगिल्लें बरी, एक क्रिस्ताक वळख आसा गे म्हळ्यार मागणें करता. एक म्हजे संप्रदाय कितें आसा तें हांव करनासा, पूण क्रिस्ताचो कित्याक हांवें पाटलाव करीचें? नीस पळया, हें सवाल हर एकल्यान तेंगेचें. पूण नीच क्रिस्तांवां जेजूचो पाटलाव करनासात गी जेजूचें नांव काणयोन संवसाराचो पाटलाव करनासात गी? सांगा तुमकांच विचारता हांव. आतां जेजूचें नांव काणयोन तुमी जेजूचो पाटलाव करनासात गी संवसाराचो पाटलाव करनासात? संवसाराचो. तर जेजून सांगिल्लीं उतरां सैतान तुमचो बापय म्हणटा. आतां नीज खरो बापय सर्गीचो बाप आमकां मेळ्ळा जाल्यार आमच्या बापा सर्गींचे आमी म्हणटा तोंडांत. जर तर आमकां तो बाप मेळ्ळा जाल्यार त्या बापा तावन आमी जल्माल्या जाल्यार मात्र जो आमच्या वांचलांत तुमी पळयल्यार चॅप्टर 1:12 थंयसर सांगता. चॅप्टर 1:12 कितें आसा? पूण जेजूक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. पळया, कोण जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ दवरता ताका देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क दिलें. आज आमी जेजूचें भावार्थ दवरता काल्याक देवाचीं भुरगीं जावंक न्ही. आमी भावार्थ दवरता आमकां कितें बरें मेळटा, ह्या संवसाराचें मेळटा म्हणून आमी जेजू थंय भावार्थ दवरता. तो खरो भावार्थ न्ही. बगर वो भावार्थ येचें जाल्यार एफेसकारांक बरयल्लें पत्र तुमी वाचल्यार कळटा ब्रदर. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 1:13 तो भावार्थ कसो येता म्हूण न्ही थंयसर बरयलां. उपरांत तुमी एर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां ताराडांड आयिल्ली सुवार्थ आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वेळी बासवणेच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारिल्ल्यान
तुम्ही देवाची बर्जा जावन पावल्यात. पूण स्वताचो संदेश म्हणून आसा जाईल की आतां कितें परगट जावन आसा तो फट संदेश सत्ताचो संदेश आनी पट संदेश म्हणून. वय आतां तुमी वाचलें स्वताचो संदेश म्हळ्यार तुमकां कितें तारण म्हळ्यार सस्नीक जिवीत तारण दिवचो संदेश. आतां पळया आतां तुमी पुरो संदेश आयकतात वैगी खंयचेय म्हणी तुमकां सस्नीक जिविताक कोण पावयता ह्या संवसाराचे तुमकां नाका म्हणून खंयचेय म्हणी संदेश आसात गी ना. तुम्ही जेजू क्रिस्ताचे ती तुम्ही जुवांच्या वांजलांत तुम्ही वाचून पळयल्यार थंय जेजू क्रिस्त प्रसंग दिता. ते कितें म्हणटा तो जेजू क्रिस्त म्हणटा तुमी म्हजे पाटलावदार जाल्ले वरवीं संवसार तुमचो द्वेश करतलो संवसारांत हांव तुमकां मेकलें गेलां म्हणटा. बट आतां आयकूनचे ते पुरा संदेश तुमी जेजू थंय पातेणी दवरा तुमकां बंगलो मेळटा. जेजू थंय पातेणी दवरा तुमकां विजा मेळटा. जेजू थंय पातेणी दवरा तुमकां पासपोर्ट मेळटा. जेजू थंय पातेणी दवरा तुमी पिडा गूण जाता तुमची. जेजू थंय पातेणी दवरा अशें मस्त व्हडले लिस्टात ते आमी आयकता. बट जेजूचो पाटलाव करा तुमचो संवसार द्वेश करता. जेजूचो पाटलाव करा तुमी हर एक सांडीचें पडटा पाताक सांडीचें पडटा. तुमी जेजूचो पाटलाव करा तुमकां सस्नीक जिवीत मेळटा. तुमी ह्या संवसारांत ह्या संवसाराच्या मनशां बरी न्ही भगर जेजू क्रिस्ता बरी तुमकां जिवंक जाता म्हणलो तो संदेश खंय म्हणी तुमी आयका लागीं हांवें आयकुना न्ही. वय म्हळ्यार आमचे उद्देश कितें आसात आतां तुमी सांगिल्ले बरी आमी हर एक मागणें आमचे उद्देश आसात आमच्या काळजाच्या आशा कितें आसात ते काडून आमी थंय वेता आनी आमचे कितें उद्देश आशा आसा पळय तेंच थंय आमकां मेळटा म्हळ्यार संवसारीक रितीन. खरें आतां तुमी कालें सांगतात म्हळ्यार जेजू थंय गेल्यार आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा. हें सस्नीक जिवीत म्हळ्यार कालें म्हणून आमकां कन्फ्युजन जावन आसा. न्हीज जावन कित्याक म्हळ्यार थंय आतां बोधन जाताना जेजू क्रिस्ताक पाते पुरो मेळटा लास्टाक लोणचें दिल्ल्या बरी इल्लें सस्नीक जिविता विशयान ते सांगतात. बट आदल्या धर्मसभेंत तुमी पळयल्यार थंय जेजू खातीर जियोंक मोरूंक समेत ते तयार जाल्ले. पूण आतां तुमी विचारल्या सवाला बरी कित्याक तयार जायनात म्हळ्यार खंडीत ही सुवार्ता परगट जायना. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्तांनी सांगिल्लें कालें जेजू क्रिस्तान सांगलें वोसा तुमी संवसाराच्या पोंतान पोंत भलायकी दिया म्हणून ना देमसार धांवडया म्हणून ना वा थंयसर खंयची बरीं कामां करा पासपोर्ट विजा हाडून दिया वा संवसारान सेटल करा भुरग्यांक एज्युकेशन दिया वा भुरग्यांक अमेरिका कॅनडा सेटल करा वा खंयची उद्देश दिवना बगर संवसाराच्या पोंतान पोन वसा आनी सुवार्ता परगट करा म्हणून सांगना. पवित्र सभा तेंच शिकयता आमकां. बट आमचो संवसार मोदी आयिल्ल्या वरवीं हें जायना. देखून हांव सांगता तुमकांय स्वताचो संदेश आसा. स्वताचो संदेश तुमकां मेळटा खंय म्हळ्यार पयलें बायबल उक्तें करून वाचूंक सुरू करा. एक वर्ड काडून वाची नाकात मोदें वाचूंक सुरू करा. माते वतावन लेटरां वाचा. आमकां लेटरां वाचूंक नाकात. म्हाका न्ही देताली लेटर वाचताना म्हाका नाका आहलें का आहलें कोणा बरयलां कित्याक गो तें आमकां वाचूंक जायना. लेटरांत खंय भलायकी दिल्ल्या विशयान ना. तुमच्या त्या पत्रिकांत खंय समेत ते बंगलो दिल्ल्या विशयान ना पासपोर्ट दिल्ल्या विशयान ना देखून आमकां वाचूंक नाका. पूण हांव कितें सांगून आसा म्हळ्यार ह्या एका प्रोग्रामा वरवीं सत तुमी जाणा जायचे वाचा पयलें वाचा कोणाचें आयकूच्या पयलें बसून वाचा. वाचतना पवित्रात्म्या लागीं विचारा म्हाका समजून दी म्हणून. मी खंडीत तुमकां सत उगडापें करून दिता. येस येस प्रेज द लॉर्ड तुमकां सगळ्यांक. देव बरें.